Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. आसतना एक विशय म्हणलेलो की हय, 450 सीट वेकंट उरप म्हणजे कितें, लॉस फॉर the government. 450 engineering seat हे वेकंट उरता म्हणजे 50% loss for the government. आमी जे म्हणटा की बरेचशे फावटी आमी तेजो इम्पॉर्टन्स, म्हणजे हांव सातत्यान म्हणटा की आपूण जो बिजनेस करता तो दुसऱ्याकूय सांगतो की हय, there is opportunity in this business. हांवें पयशे सांगलें, हांव दुदकाराक पयशे दितना दुदकार सांगता, दुदकाराचो धंदोच करूं नाका म्हणून सांगता. खूब जाण आसा, हांव सांगता उलट करपाक जाय म्हणून. तशें इंजिनियरांनी, खूब जाणांक इंजिनियर जावं नाका, इंजिनियर जावपाची गरज आसा. They are the nation builders, they are the problem solvers. Rural भागांतले भुरगे, म्हणजे थोड्या जाणांक दिसता इंजिनियरींग शिकप म्हणजे खूब पयशे लागता बीन काय कितें म्हणून. गोंयान इंजिनियरींग शिकपाक पयशे लागना, हार्डली एनी पयशे लागतले. We have given the, आमी नवीन स्कीम जी लॉन्च केला, भितर 75% फीज आमीच भरता, सरकारूच भरता, including in the private college. नाजाल्यार तांकां गव्हर्मेंट जॉब मेळ्ळो पयलीं तेंच्यांनी आपली स्क्रीन स्विच ऑफ केली. आतां पगार मेळटलो हांगा, काय ना, संदीप ते सायनी मारतलो आपल्या बिलांचेर, काय चिंता ना, नाजाल्यार सीई मारतलो स्टिफन आमचेर आनी they have switch off. They are not joining any association, they are not doing anything. पगार काय म्हजो खंयच वयचो ना आनी पगार म्हजो कोणूच हाडूंक शकना. म्हजो इन्क्रिमेंटूय जातलो, म्हाका प्रमोशनूय मेळटलें, हांव चडान चड सीई पर्यंत पावतलो. म्हाका कितें कळो जाल्यार म्हाका ना कळो, कांयच चिंता ना. आसा आमच्या कडेन इंजिनियर, ताका हांवें सांगचें पडटा, गटर खंयच्यान घे आनी रस्तो खंयच्यान घे. खूब जाणांक खबर ना की गोंय सगळ्यांत ल्हान आसून दर वर्साक सगळ्यांत चड शीप बांदपी देशांत कोण आसत जाल्यार गोंय आसा हें तुमकां सांगता. There is opportunities in the tourism, fisheries, health care, okay, technology, ज्यो वेगवेगळ्यो रिन्युएबल एनर्जी आमी पळयता, हातूंतल्यान परत water conservation, waste management, sustainable development, innovative engineering solutions ह्या वेगवेगळ्या कडेन आमी दिवपाक शकता.